संघाचो चेअरपर्सन आसा ताजे कडेन हांव आयज प्रस्ताव घेवन आयला. हांव मेमोरेंडम ताका हँडओवर केला आनी सगळी जी हांवें म्हजी शिस्त सांबाळल्या. सांगिल्लें तशें हांव 15 दीस लोकांक घेवन गेला. बट सिग्नेचर्स मोर दॅन 30 लोकांच्यो आसा. हे जे लोक आसा ते दे आर फ्रॉम साऊथ गोवा. इट इज नॉट ओनली मारगांव, फातोर्डा व नावेली. पीपल आर फ्रॉम डिफरंट रिप्रेझेंटेशन. हांवें तांकां एकल्याक यो म्हणलें एक कॉन्स्टिट्युन्सींतले. आनी आमी चेअरपर्सनाक सांगलां दॅट इन्स्टॉलेशन ऑफ द स्टॅच्यू ऑफ महात्मा गांधी द फादर ऑफ नेशन हें म्हणपाक जाय. आनी आमी ताका पर्टिक्युलर खंयच्या जाग्यार सांगना. आमी सांगलां एनीवेअर इन द ज्युरिडिक्शन ऑफ मारगांव. बिकॉज यू गो टू सी वी डोंट हॅव महात्मा गांधी स्टॅच्यू एनीवेअर इन मारगांव. Well, see, I was also the vice chairperson of this Margaon municipality 10 years back, 5 years back. My husband was there for 20 years, but we never felt. But today I feel it. Today we feel that it is the need of the hour that we need to install Bapuji's statue, Mahatma Gandhi's statue in Margaon jurisdiction. Father of Nation Mahatma Gandhiचो एक ताणें स्टॅच्यू मडगांवाक घालचो अशें म्हणून ताणें एक रेप्रेजेंटेशन दिलां. तातूंत तांगे सगळे जवळजवळ 30-35 जणांची सायनी आसा. ताणें रिक्वेस्ट केला की महात्मा गांधीचो स्टॅच्यू साऊथ गोवा खंयच ना की नॉर्थ गोवाक आसा अशें म्हणटा. पूण हांव तें घेवन दवरला प्लेस बिफोर द कावन्सील. कावन्सिला मुखार दवरता. खंयचो प्लेस आयडेंटिफाय आतां न्ही जाली आयडेंटिफाय कशें सडनली हांव कशें स्पेसिफिक So yeah, anywhere in the city of Palgan. Specific place अशी ताणें आयडेंटिफाय करूं ना. कन्विनियंट खंय प्लेस